देवाचे उतर यानी आळ मळांत तुमकां मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार। हाचें पयलें वाचप धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें आनी मातेवाचें शुभवर्तमान। म्हजे पासत ऑन भावार्थ्यांच्या फुड्यान तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतलीं। मातेवाचें शुभवर्तमान 10 वेसवर 18 वेळीं। दर वर्सा नातालांची दोबाजीक परबे उपरांत दुसऱ्या दिसा भाग्यवंत एस्तेवाची ह्या पयल्या मार्तिराची परब आमी संभ्रमताव। भाग्यवंत एस्तेव हो एक पवित्र आत्म्याच्या जानवाईन आनी कुरपेन भोगलो भोक्ती मनीस आसलो। गुन्यांवकारी न्हय आसतना ताचेर बोगलान थापले आनी ताचो आवाज बोंद करूंक ताच्या दुस्मानांनी ताका मोरो सोर फातरायलो। भाग्यवंत एस्तेवाक कोश्टांचें मोरण सोंसचें पडलें कारण ताणें जेजू सोडवंडाराचेर बावार्थ दवरलो आनी ताका पुरगोटलो। जेजू क्रिस्ताचो गोवाय तो आसलो। काळजीदारपणी भाग्यवंत स्तेव बावार्था खातीर मेलो। मातेवाच्या शुभवर्तमानांत 10 वेसवरान 20 वेळीं बासायिल्लें तशेंच घडलें। पवित्र आत्म्याच्या बळान भाग्यवंत एस्तेव सोरवंडारा जेजू क्रिस्ता भाशेन बापा तांकां भोगस म्हूण प्रार्थून मागलें। बापाचो आत्मो भाग्यवंत एस्तेवा सोबें उलयलो। आयज आमकां सगल्या क्रिस्तांवांक भाग्यवंत एस्तेव एक देखीवंत जालो। ताची देख घेवन आमी क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी भावार्थी जिवीत जिवंक जाय। आमच्या जिवितांत क्रिस्ताचें गोवाय आमी जावंक जाय। तेन्नाच की आमचें क्रिस्ती जिवीत आनी क्रिस्ताच्या जल्माची परब अर्था बरीच जातली। देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक तुजी कृपा आमकां दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कशी करूंक आमकां शिकय। पवित्र आत्म्या जातू आमचो आलाशिरो आनी घोटाय। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूंक आमी परतून मेळसोर पवित्र राव, खुशाल राव।